प्रतिमा, आतां जे सिलिंडर वाडिल्ले आसा आनी लोकांक खूब त्रास जाता, हेजेर तुवें कितें आसा म्हणणें? पयले म्हणटात ते विचारूंक सोदता हांव की सरकारा कडेन जी भाजपाचें सरकार आसा सेंट्रलाक आनी गोंयांत, आनी तुमी विचारला ते भाशेन सिलिंडराचे प्रायस वाडयल्या म्हणून, if I am not mistaken 60 rupees price वाडिल्ली आसा गॅस सिलिंडराचेर. प्रायस आशिल्ली खंय तरी 867, आतां हेणी आनी वाडयल्या 60 रुपया आनी आतां जाल्ली आसा णव 927. म्हळ्यार म्हाका विचारूंक जाय, हे भाजपाचे जे मंत्री आसा, लिडर्स आसा, हेंकां तुमच्या घरांत तुमी गॅसीचेर रांदून जेवता तो तुमी पयलेचे भाशेन प्रिमिटीव टायम्स चुलीचेर जेवता म्हणून तुमकां चिमटो येना? अरे, this is कंडे हांव हें कंडेम करता. This is not acceptable. What is wrong with the सरकार? अरे, चू see, gas cylinder is not a luxury. First thing the government should know, gas cylinder is not a luxury. जावं तो हायर इन्कमाचो मनीस जावं, मिडल मॅन जावं, वो गरिबांतलो गरीब जावं, आयज प्रत्येक घरांतनी गॅस सिलिंडर आसा आनी आयज ती लक्झरी नासतना एक नेसेसिटी जावन आसा आनी तितूंत तुमी ताजे वाड करीत आसा. अरे, एक टायम आशिल्लो जेन्ना काँग्रेसाची महिला अध्यक्ष आशिल्ली, ताज्या पयलीं युथ प्रेसिडेंट आशिल्ले, तेन्ना खंय तरी आमचें सरकार तेन्ना आशिल्लें काँग्रेस, तेन्ना 400 रुपया सिलिंडर आशिल्लो आनी 15 कितें 20 रुपयान सिलिंडर म्हारग केल्लो म्हणून हे भाजपाचे गोंयचे सोड, हा, गोंयच्यो महिला सोड, बीजेपीच्यो सेंट्रलाच्यो, तांची ती स्मृती इराणी आशिल्ली, ती नाटकी ते ड्रामा क्वीन, ती जी युनियन मिनिस्टर आशिल्ली, तिणी जाल्यार स्वता रस्त्यार येवन ब्लॉक केल्ले मरे दिल्ली आनी ती सिलिंडर घेवन बशिल्ली आनी तेणी कितें म्हणिल्लें? आं, "बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार." हो तिणी ट्रोल केलो तांकां इलेक्शना खातीर. मागीर आनी कितें म्हणलें तिणें? "हाय हाय ये महंगाई, तुझे मौत क्यों नहीं आई?" असले तेणे धर्ण दवरिल्ले आनी तेणी स्लोगन्स घातिल्ले. आयज ती स्मृती इराणी खंय आसा? आयज निर्मला सीताराम म्हणटा ती एक फायनान्स मिनिस्टर आसा, बायल जावन बायलांक कळ कळना. अरे, मनीस जोडटलो कितें? आयज सगल्यां कडेन गव्हर्मेंट जॉब ना, सगळे पेजात ना, सगळे बिझनस काडना, गरिबांतलो गरीब लोक आसा मरे, ते जोडटले कितें? तुमी म्हणटात सरकार बायलांक न्ही, विडोवांक न्ही स्कीम दिता म्हणून, हावज वायफांक न्ही. एक सायडीन तुमी 2000 दितात, दुसऱ्या सायडीन तुमी 5000 सक करतात, तांचे ब्लड सक करतात. तशें लायटीचें बील, सिलिंडराचें बील, उदकाचें बील, कोमोडिटीज एसेन्शियल सगळें म्हारग केल्या. दाळ पोतान भाजी म्हारग केल्ली आसा. खंय कितें चल्लां सरकाराक विचारूंक सोदता. Are the BJP ministers and MLAs who are there in Goa, are you all deaf and dumb? तुमकां आयकूंक येना रे? म्हारगाय वाडल्या म्हणून तुमी डम कितें आसा रे? गोंय एसेंब्ली चलता मरे, गोंय एसेंब्ली चालू आसा. कितें चल्लां? We are fed up. आमी जाल्यार सिलिंडर तकलेर दवरून धरणां केली, आमी प्रोटेस्ट केलो, आमी भजी काडली, च्याव करून लोकांक दिली, पूण ह्या सरकाराक कांयच कळना. वायट दिसपाक लागला. निशेध करता कित्याक हेंचे कडेन इव्हेंट साजरो करपाक कोट्यांनी पयशे आसा बीजेपी कडेन आनी कोणें ना म्हणचें, कोट्यांनी कोट्यांनी तांचे सेंट्रल लिडर येतना कोट्यांनी पयशे म्हणटात ते इव्हेंट इव्हेंट. आमकां इव्हेंट नाका, आमकां चूल जाय पेटलेली गरिबाची. अरे, तुमी कितें करूंक सोदता? पयलेच्या भाशेन आमकां बायल्यो खंय खंय रांदताल्यो, सिलिंडर बीन नाशिल्ले, चूल आनी मूल घेवन बसताली चूल कडेन. आतां तुमी ते प्रिमिटीव टायमार आमकां व्हरपाक सोदता. पुरो, enough is enough म्हणूंक सोदता हांव बीजेपी सरकार कडेन. सीएमान हेजेर दखल घेवपाक जाय, सीएमान हेजेर चिंतपाक जाय. Otherwise, and I fail to know whether these people are been sponsored free cylinders. The BJP guys, are you all sponsored? Why you are not talking? The BJP महिला have to come on the street. The BJP Yuva Mandal also have to come, because this is not about politics. This is not about political party. This is not about BJP, Congress or any party. This is about गोंयकार. गोंयकाराच्या पोटाक चिमटे येवपाक ना सो मागता मातशें. तुमी सबसिडी दिता म्हूण सांगिल्लें मरे बीजेपीन इलेक्शना टायमार. गॅस सिलिंडरची सबसिडी दितली आनी आतां तुमी रेव्हेन्यू जनरेट करपाक करपाक लागल्या. म्हाका खबर ना दुसऱ्या कडेन, म्हाका गोंयचें लागलां. प्रमोद सावंतान जाता तितले बेगीन रिलीफ दिवची हो रिवॉर्ड करचे. म्हारगाय इतली चडिल्ली आसा, ताजेर तेणे इंट्रस्ट घेवचो हितूंत ह्या मुद्द्याचेर चड करून, कित्याक I am not talking as Advocate Pratima Coutinho, I am talking on behalf of lakhs of women of Goa. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात जीएनएच. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो.